सरस्वती सोयरू आंगले हायर सेकंडरी कॉलेज दापट लोलये काणकोण गोवा ह्या कॉलेजीच्या मुखार एक गॅरेज आशिल्ली. गॅरेजीन स्कूल बस उरताली आनी ह्या स्कूल बशीक अकस्मात उजो पेटलो रातच्या 8:30 आनी हो इतलो भयंकर उजो लागिल्लो आसा. पूण फायर ब्रिगेडीक फोन केल्लो पूण फायर ब्रिगेड जी चावडी काणकोण हांगा बाजारान उरताली ती कोणाच्या तरी हट्टाक लागून ही सामकी भितर व्हरून दवरल्या आनी ताका लागून तांकां थंयच्यान येवपाक जे 15 मिनटां पुरो आशिल्लीं ती जवळ जवळ अर्दवर लागता आनी अजून सुद्दां फायर ब्रिगेड हांगा पावली ना. आनीक ताका लागून ही बस जो उजो लागिल्लो ही बस कंप्लीट लासून काबार जाल्या आनी अजून फायर ब्रिगेड पावना. हातून फायर ब्रिगेड अधिकाऱ्यांची मिस्टेक ना. जी फायर ब्रिगेड ज्या जाग्यार रोवन दवरल्या ती जर पळयत जाल्यार हांगा सगळे लासून काबार जातरीक पावपाची परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. आनी अजून म्हळ्यार फायर ब्रिगेड पावनाशिल्ल्यान गांवच्या लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या आनी बस ही जी आसा ही स्कूल बस ही कंप्लीट लासून काबार जाल्ली आसा. स्थळी फायर ब्रिगेड पाविल्ली आसा आनीक ही येवपाक लेट जावपाचें कारण ज्या जाग्यार फायर ब्रिगेड उरताली ती फायर ब्रिगेड दुसरे कडेन व्हेल्ल्या कारणान हांगा येवपाक 20 मिनटां आनी लेट जाता. जो टायम लागता ते 20 मिनटां लेट जाता. तरी आसतना घटनास्थळी फायर ब्रिगेड आयल्या पूण ह्या गडबडीक जी बस स्कूल बस आशिल्ली ही बस लासून काबार जाल्ली आसा. आनीक कोणाच्या तरी मनमानी कारबाराक लागून ही फायर ब्रिगेड जी चावडेर बाजारान आशिल्ली ही पयस व्हेल्ल्यान मोठो अनर्थ घडला. आनीक हो जर दिसान घडिल्लो जाल्यार कितलेशे लोक जखमी जावपाचे. आतां ऑलरेडी फायर ब्रिगेड पाविल्ली आसा आनीक बशीक उजो लागून जवळ जवळ अर्दवर जालें आनी बस टोटल लॉस जाल्ली आसा. मोठ्या प्रमाणात बशी लॉस. हांगा टोटल 3 बशी उरताल्यो पूण 2च बशी आशिल्ल्यान एकूच बस आशिल्ली 2 बशी नाशिल्ल्यो. ताका लागून अनर्थ आनी टापलो नाल्यार आनी लॉस जाता आशिल्लें. फायर ब्रिगेड पाविल्ली आसा घटनास्थळी. SS हायर सेकंडरी लोलये काणकोण गोवा. आता फायर ब्रिगेड पावन उजो आटोक्यान हाडला पूण ह्या भितर सगळी बस टोटल लॉस जाल्ली आसा. फायर ब्रिगेडचे जवान काम करतात पूण कोणाच्या तरी मनमानी कारबारा लागून ही चावडये वयल्यान मुखार व्हरून दवरल्या फायर ब्रिगेड आनी ताका लागून मोठो अनर्थ. आमकां सारकें 20 जावन 32 मिनटां कॉल येयली पणजी कंट्रोल कॉल येयली आनी आमी इमिजिएटली 30 सेकंदां भितर टर्न आउट केलो. आमच्या ड्रायव्हरान बरी स्पिडीन गाडी हाडली हायवेच्यान आनी थिंगा मातसो ट्रॉफीक येयलो जालो. सारकें आमी हिंगा 20:54 पावले. पयल्यार गाडी सामकी ऑलरेडी पुराय जळून गेल्ली. आमी मागीर फक्त कुलींग करून हें केलो पालयलो. हो कित्याक लागून उजो पेटलो दिसता तुमकां? ना तें आजून कांय आमकां कळना. आनीक लॉस सादारण कितली जावंक शकता? ते गाडयेचो एस्टिमेट आहा ते मागीर फुल्ल डॅमेज जाला ती फुल्ल डॅमेज जातले. पळय सरकाराली प्रायोरिटी कितें आसता प्रोजेक्ट कितें जाय तें बरें दिवप आसता. ते तुमकां आतां सद्या आमचे 2 जिल्ले आसा सावथ आनी नॉर्थ मागीर उत्तर आनी दक्षिण. ह्या जिल्ल्यांक आजून मेरेन आतां आपणें स्वतंत्र जावन कितली वर्सां जालीं तुमकां खबर आसा तरी आजून फूल फ्लॅश फॅसिलिटीज ना. आज सादारण सांगपाचें म्हळ्यार फायर ब्रिगेडीची सगळे कडेन गरज आसता. फायर स्टेशन सगळे कडेन गरज आसता 12 तालुक्यांक 2 डिस्ट्रिक्टांक. आज आमच्या माश्या जागे कॉलेजीचे आंगले हायर सेकंडरी स्कुलाच्या बसीक हांगा उजो लागलो पूण ताबडतोब तेजो पर्यायी वेवस्था म्हणजे फायर सर्वीस मेळपा की जितले बेगीन मेळपा आसली ती बेगीन मेळना. इतली बेगीन मेळ्ळा ती एक बस सेव करपा जाताली. पूण आज सरकार हो फक्त डिक्लरेशन करता घोशणा आनी भाशणाचेर 3रो जिल्लो करपा. आज त्या दुसऱ्या जिल्ल्याकच जी फॅसिलिटी मेळपा ती मेळना. 3रो जिल्लो करून आनी तुमी कितें बस सोदतात? कित्याक हांव सरकाराक मागता तुमी जाता जाल्यार पयलीं ज्यो जेन्युअन निड्स आहा आमगेल्यो जे आतां फायर सर्वीस ती गरजेची आसा ती तुमच्या सारकी मेंटेन करपा जायना. एक हॉस्पिटल तुमच्यान मेंटेन करपा जायना.
आनी बाकी ज्यो आमचे ज्वलंत पयशे आसात त्यो तुमी सेटल करपाक तिसऱ्या जिल्ल्याचो विचार करपाक सोडात ह्यो पयलीं दियात आनी मागीर तिसऱ्या जिल्ल्याचो विचार करात. ज्या जाग्यार फायर ब्रिगेड आहा ती पयलीं काणकोण खालवडे आशिल्ली सामकी मेन रोडार आशिल्ली ती तांणी व्हरून चापोली व्हरून दवरल्या. चापोलीच्यान मेन रोडार येवपाक जवळ जवळ 20 मिनट लागता कारण अरुंद रोड. दुसरें म्हणल्यार उदक भरतलो जाल्यार चापोली टू श्रीस्थळ 7 ते 8 किलोमिटर येवचें पडटा उदक भरपाक. आनीक हांगा उजो लागलो की फायर ब्रिगेड लेट पावन जे 50% लासपाचें ते 100% लासता. हाजे बद्दल जबाबदार कोणाक धरता तुमी? हांव सांगपाक सोदता सरकाराक ही फेसिलिटी आसा ती सेंट्रलायज फेसिलिटी आसपाक जाय. जावं फायर स्टेशन जावं हॉस्पिटल ते सगळे चारूय तालुक्याच्या लोकांतल्या मध्यस्थी आसपाक जाय. आज आमची फायर सर्वीस आमचे फाटले राजकारण्यांनी मध्यस्थिती दवरली सेंट्रल बेसीन आनी आज आमच्या आतांच्या आमदारान व्हरून ती खंय खाची घातला चापोली म्हण त्या गांवांत थंयच्यान सेंट्रल बेसीन येवपाक 20 मिनटां वयता. जर म्हळ्यार खंय तरी एमर्जन्सी कितें पेटलें उजो पेटलो जाल्यार तें पालोवपाक ते 20 मिनटां पयलीं पावता ती आज 20 मिनटां लेट पावता. हेजें फाटलें म्हाका कारण कळना तेंचें विजन कितें तें कळना. मागीर काणकोण काबार करपाक सोदतात काय काणकोण वाचोवपाक सोदतात. खरें मागीर हेरी कितें करपाक जाल्ली ती जाय त्या जाग्यार दवरपाक जाल्ली. आनी फाटलें म्हाका कारण समजना बाबा चापोली व्हरून दवरपाचें कारण कितें तें आनी पळय इन्सिडंटाचेर जाता तें आमकां कितलो लॉस जाता तें तुमी पळयात. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक दापट म्हणटा ती SS आंगले हायर सेकंडरी हांगा हायर सेकंडरी मुखार एक गॅरेज आसा आनी ह्या गॅरेजीन टोटल 3 गाडयो बशी पार्क केल्यो वताल्यो स्कूल बशी. तातूंतल्यो 2 आयज पार्क नाशिल्ल्यो आनी एक स्कूल बस ती निराकार स्कुलाची बस आशिल्ली आनी ती पार्क करून दवरिल्ली. आनीक सादारण 8:30 वरांचेर सुमार सांजचें अकस्मात बशीक उजो पेटलो आनी जेन्ना उजो पेटलो तेन्ना स्थानिकांनी पळयलो आनी ताणें काणकोण पुलीस आनी फायर ब्रिगेड हाका फोन करून आपयलें पूण फायर ब्रिगेड मातशी येवपाक लेट जाली. हाजें कारण कितें की पयलीं फायर ब्रिगेड जी आशिल्ली ती काणकोण पुलीस स्टेशना सकयल खालवड म्हणटाली ती उरताली आनी थंयची हायवे आशिल्ल्यान आनी रस्तो रुंद आशिल्ल्यान खंय उजो लागलो की ती ताबडतोब पावताली. पूण काही राजकारण्याक लागून ही फायर ब्रिगेडीचें ऑफिस जें आहा तें चापोली डॅमा सकयल व्हरून दवरलां आनी थंय डॅमा सकयल दवरलां थंय अरुंद रस्तो आशिल्ल्या कारणान ती अरुंद रस्त्याल्यान हळू हळू हायवेर हाडची पडटा आनी ताजे नंतर हांगा येता म्हळ्यार बरोच टायम लागलो आनी ताजे मदीं जी निराकार स्कुलाची बस आशिल्ली ती बस 70 to 80% लासून काबार जाली. ही लासून काबार जावपाचें कारण प्रमुख म्हणल्यार फायर ब्रिगेडीक लागून म्हणलें म्हूण वायट ठरचें ना कारण फायर ब्रिगेडी अधिकारी आसात तांची चूक ना. पूण काही पॉलिटिशियनान आपल्या मनमानी कारभाराक लागून ही फायर ब्रिगेड आसा ती चापोली व्हरून दवरिल्ल्यान अरुंद रस्त्याक लागून लेट पावली आनी ताका लागून हांगा मोठो प्रॉब्लेम जालो. ताका लागून लोक मागतात की आमी आयज गोंयांत 3 जिल्ले करपाक सोदतात. 3 जिल्ले करपाची गरज ना. ज्या जाग्यार फायर ब्रिगेड एम्बुलन्स गरज आसा थंय जर दीत जाल्यार हे आमचें गोंय खूब मुखार सरतलें. जिल्ले वाडयले म्हूण गोंयचो प्रोग्रेस जायना. गोंयचो प्रोग्रेस जातले जाल्यार फायर ब्रिगेड एम्बुलन्स आनी बाकीच्यो सुविधा जाय अशें म्हूण आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार काणकोण.